Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Hospicio हॉस्पिटलाचे जे प्रॉपर्टीज आसा, तिसवाडी आसा, बार्देज आसा, मडगांव आसा आनी हे more than 5 lakh square meters आसा. तर सरकारान हेजेर एक नजर दवरपाक जाय, कित्याक 5 लाख म्हणजे स्क्वेअर मिटर्स म्हणजे 5 lakh square meter is not a small square meters. येता. ते ट्रस्टा जे ते ट्रस्ट तेंच्यांनी केलोलें, ते ट्रस्टाचे थ्रू आख्खे गोंयभर तेंगे लँड आहाय, जमीन आहाय. आमगे हिंगा हॉस्पिटलां हाडल्यान देखून आमगे जमीन आहा. फॉर एग्जाम्पल, जनता क्वॉर्टर्स बी आहा ते सायडीन आनी ती इल्लिगल जें आसा जायते कन्स्ट्रक्शन बी येयलो आहा. तशेंच नॉर्थ गोवा देखून बिचोली, नावेली थिंग देखून लँड approximately 5 lakh square meter जे आहा हेजें लँड आहा ट्रस्टाचें. ते ट्रस्टा वतीन आतां हें गव्हर्मेंटाचे अंडर आसा, पूण गव्हर्मेंट हेजेर कांय लक्ष घालिना आनी लोक हेजेर इल्लिगल कॅप्चर करपाक लागला. सो 1967नान गोवा गव्हर्मेंटान हॉस्पिशियो हॉस्पिटल ताब्यान घेतलें आनी ताजे बरोबर सगळी जमिनूय घेतली. आतां इतलें एनक्रोचमेंट जाला भितर, सगळे प्रॉपर्टीचेर एनक्रोचमेंट आसा, सगळे इल्लिगल येवन रावतात. सो हांव मागता सरकारा कडेन की हे जागे क्लियर करून घेयात, कारण हे हाजे हॉस्पिसियोचे ट्रस्टाचे हे तूं सरकाराचे जमीन न्ही. ते एनक्रोचमेंट इल्लिगल येवन रावतात, सगळे क्लियर करात, सगळी जमीन आपल्या ताब्यान घेयात आनी हॉस्पिसियोची ट्रस्टा कडेन परत दियात.